Good morning, everyone. Thank you very much for coming. We are very pleased to announce the entry of Mr. Saifullah Khan from the Vasco constituency. He was a candidate from the Congress in the 2017 elections from the Vasco seat. He was General Secretary of the Indian National Congress. He's a very well-known social activist, and he was also the ex-state minority chairperson for the Congress. He was mayor and deputy mayor of the Mormugao municipality. As you know, the Mormugao municipality is split between the Vasco and the Mormugao seats. And he's a 3-term ex-councillor of Ward number 11, Ward number 10, and Ward number 9 of the municipality. He's joining us with about 14 current and ex-post holders of the Indian National Congress. Sir, please. We welcome him into the party, and we hope that he will strengthen the party at the grassroots level in the Vasco seat and all over Goa with his support base. So I will hand him the flag, and our team will hand him the flag. We have with us also here today Mr. Johar Sarkar, who is a very senior bureaucrat and a member of the Rajya Sabha from the Trinamool. We have with us a co-in charge of the Goa state, Mr. Saurav Chakrabarti, who is the MLA from Alipurdwar in Bengal. So thank you very much, and I will just induct him into the party. Thank you. Don Fulancho Kal, Gonchi Navi Sakal. Thank you. आपने उनके उठा दे दी बोला इसमें ज़्यादा आसे तो हाँ उधर दिए तो कहाँ दूसरे जिनका सिंबॉलिकली दिए दी कारण सेक्शन को मारना तो पता करना मैं तो दिए उधर ओके दिए symbolically उन्होंने मारा दिया. We'll just do it symbolically because of COVID restrictions. Thank you. We'll just ask Saifullah Saab to say a few words. In view of the COVID restrictions and the space, I would request you that once he has finished speaking to keep the questions a bit short, and we can, go to a larger space later and have one-on-ones. Thank you. Please, Saifullah Saab. We'll give you. Thank you. Bye-bye. Sure. Good morning, press, and Auntie MP, Maura ma'am, Johar Saab, MP, Chakrabarti Saab, and मुझे full Vasco जी ex-block team घेऊन आमचे तृणमूल काँग्रेसीन जॉइन जाल्लो आसा की म्हाका भलायकी आमची वास्कोकारांक कशी भलायकी आनी गोंयान कशी बरेपण अशें म्हाका एक उजवाड दिसता. एक कितें म्हणटा तें एक सूर्य दिसपा लागला, किरण दिसपा लागलेली आसा की खंय तरी नवी सकाळ आमची वास्कोन येवप, गोंयान येवप. आनी आमकां जाय की मोदी सरकार येवपा जायना आनी ताका फायट करपी आसा ती आमची ममता बॅनर्जी आनी असले स्ट्रॉंग लिडर्स तेंच्या वांगडा आमकां दिसता. आनी बरी तेंचे जे स्किम्स आसा जे आमचे गोंयकारांक वास्कोकारांक फायद्याची पडूंक शकता. आनी तुमी जाण आसतले की वास्कोन जाता तितले आमचे गरीब आनी मिडल क्लास लोक आसा आनी तांकां स्किमाची खूब गरज आसा. गोंयान आमची खूब स्किमाची गरज आसा. जे प्रमाणे आमची गृह आधार जे 5,000 प्रत्येक आमच्या आवय भयणीक लागून जी स्कीम काडलेली आसा, युवाक लागून जे आमचे फ्रॉम 18 years to 45 years ते अप टू 20 lakhs ऑफ लोनाची तेमी एट द रेट ऑफ 4% हे तांकां एक बेनिफीट करून दिवपाचें अशें चिंतलेलें आसा. सो ते प्रमाणे आमी खरें खूब खुशाल आसात. आनी आमी मागता फुडले आमचे फिशरमॅन्स जे वास्को आनी आमची कोस्टल एरियाक लागून आसा तेजे बद्दल आमी स्किमाक लागून आमचे बरें चिंतपाक लागून आमी फुडें सरलेले आसा. आनी हांव मागता की आमी कशें तरी आमचे
वास्को आनी गोंयकारांक लागून खंय तरी बरी आमी एक सकाळ दितले अशें थँक्यू. तूं काल पयर पासून काँग्रेसीक आशिल्लो आनी आपूण स्ट्रॉंग होल्ड काँग्रेसीचो सपोर्टर म्हणटालो. काँग्रेस हो एकमेव पक्ष आसा जो सेक्युलर पक्ष आसा तो म्हणटालो. कितें कारण जालें तुका TMCक वचपाक? डेफिनेटली TMC तीच न्हू आमची. आयज ममता बॅनर्जी आमची जी हे लिडर आसा ते काँग्रेसूच आसा. हेंची चिंतप आनी काँग्रेस पार्टीचें चिंतप इज द सेम. तेंची आयडियोलॉजी, काँग्रेस पार्टीची आयडियोलॉजी आनी त्रिमुलाची आयडियोलॉजी इज सेम. सो आमी तेंच चिंतले की सेम काँग्रेस इज इक्वल टू काँग्रेस. पण आमकां जाय लोकांचे भलायकेक लागून. सैफुल्ला इज आमकां पॉलिटीक आमची एक पॅशन, नॉट अ बिजनस. आमी मागता की आमी खंय तरी लोकांक बऱ्याक लागून करपा जाय. वाय वी आर हियर टू लूक अवर पीपल. आयज आमचे लोकांचे भलायकेक लागून बरें जाता म्हणून आमी आतां फुडें सरलेले आहात. बाकी कितलें आयुश्य आसा. लायफ इज व्हेरी शॉर्ट. जाता तशें बरें करपाचें अशें आमी चिंतून आमी सगळे जाणांनी एकवट घेतला आनी आमी फुडें सरलेले. पूण काँग्रेस तुका दिसलें बरें करिना म्हणून लोकांचे? ना, आयज काँग्रेस बरी करना. काँग्रेसाचें कॉन्स्टिट्युशन आनी काँग्रेस पार्टी खूब बरी आसा. सेम म्हणटा न्हू, त्रिमूल काँग्रेस अँड काँग्रेस इज द सेम. पूण मनशां जे आसतात तेमकां करून घेवपाक कळपा जाय. आयज बराबर आमची थिंगा काँग्रेस जी आमची नॅशनल पार्टी आसा तितून तुम्ही म्हणता की काँग्रेसची आणि तृणमूलची आयडियोलॉजी एक आसा, पण तुम्ही एकाच आयडियोलॉजीसून दुसऱ्या आयडियोलॉजीत कित्याक वयता? काँग्रेसासून तृणमूलात नाही, बरोबर ना. कितें लिडरशीप आसपा जाय न्हू. आज ममता बॅनर्जीची तुमी लिडरशीप पळया. आज मोरा मॅडम यांची एनर्जी पळया, तेंची एक लिडरशिपाची पळया. आमचे जे MPs आसा आमचे बारीक आमी सगळे पळोवन फुडें सरलेला. कित्याक तेंची एक लिडरशीप बारीक लोकांक लागून हे फुडेकार सरतात. आयज आमी जे पयले आमी खूब पयले 5,000ची स्किमाचे म्हणटा तुमी. 5,000 स्कीम दितले काय ना. कलकत्तान 500 रुपये दिता, गोंयान 5,000 दिता. कशें जातले? कलकत्ताचे अबावट 17 लाख 1.6 crores women. अबावट 1.6 करोड लोक आसा, वुमेन्स आसा. 160 लाख. हां, बराबर आहे ना. और आमचे गोंयान कितके आहा? अबावट 15 लाख पॉप्युलेशन आसा. ते प्रमाणे आमी पळोवपाक गेले जाल्यार तेंचे अबावट आमचे जे गोंयाचे हितून जावन ती आमकां स्कीम करपाक पुरवडटा. से ना. सो तुम्ही आता म्हणता की काँग्रेसची कडे लिडरशिप ना म्हणता. पळय, लिडरशिपाचे हांव तुका सांगला, लिडरशिपाचे आसा ना म्हणून आमी हांगा भायर सरलेले आसा. भायर सरला म्हणटा ती काँग्रेस इज इक्वल टू काँग्रेस. आमची ममता बॅनर्जी आमची काँग्रेस महिला लिडर आसलेली देशाची इन काँग्रेस पार्टी. आमकां जाय की बाबा आमची ही पार्टी जी आहा ती आमच्या देशाक खंय तरी बऱ्याक पावतली. आज गोंयान आमकां कितें तरी लोकांचें बरेंपण करपा जाय. आज आमकां जाय की गोंयच्या लोकांचें बरें जावप. त्या साठी आमी सगळे जाण हे स्टेप घेतले. सैफुल्ला, इन शॉर्ट तुवें म्हणलं तेंचे कडेन लिडरशीप क्वॉलिटी आसा, वेरएज इन काँग्रेसीक लिडरशीप क्वॉलिटी ना म्हणून तूं भायर सरला म्हणून. या डेफिनेटली की एक मनशाक इग्नोर करतात. एक मनशाक गोपान घेवन घेयनात. ओल्ड लिडर जाले जाल्यार तांकां कॉर्नर करतात. आमी आयज 22 ते 25 वर्सां जालीं आमकां काँग्रेस पार्टीन एक काँग्रेसी म्हणून आमी काम केल्लें. आयज आमकां जाय कोण तरी बाबा आमकां पळोवपी, लोकांक पळोवपी, आमचे बरें नांव. आमी चिंततात की बाबा फुडें आमचो जो फ्युचर भविश्य आसा, जे भुरगीं आसा तेंचे बरें जावप. आज तेंचे जे स्किम्स जे काडलेले फुडें आमी स्किम्स आनी मॅडम आमी बसून आमी बरे स्कीम आमचे फिशरमॅन्स आहा तांकां लागून आमी बरे स्किम्स काडूंक सोदतलीं. आमची ओल्ड वुमन्स आसा, जे सिनियर सिटीजन्स आमचे आसा तांकां लागून कितें बरें जावंक सोदतलें तें आमी पळोवपा जाय न्हू. बरें जाता तशें आमकां कितें जाय, आमकां कितें आमच्या लोकांचें बरें जावपा जाय. आमी कित्याक लागून हांगा आसा? आयज देवान आमकां कितें रुचला लोकांचे भलायकेक लागून, बरें जावपाक लागून. सैफुल्ला, नंददीप रावत आनी कार्लोस आल्मेडा एका BJPच्यान काँग्रेसीन घेतले पळय, तेन्ना तुका विचारांत घेवूं नाशिल्लो तेणी? ना, विचारान घेवंक नाका घेवन आमी खंय तरी स्ट्रेंथ करपाक सोदताले. पार्टी बरी जावपा जाय, स्ट्रॉंग जावपा जाय अशी म्हणून. पूण म्हाका दिसना की बाबा खंय तरी हेंचे बराबर हे ना, बराबर ना.
तूं आतां वास्को मतदारसंघाचो तृणमूलचो उमेदवार आसतलो. ते आतां मॅडम आमचे सगळे टिमाचे आसा कोण बरो आसा तांकां हें करतले. Thank you very much. Thank We'll you take very more much. questions one on one. Thank you. Yeah. Thank you very much.